येयलें डेड बॉडी. ते कॉल येयले पयलीं फ्लोटींग म्हणून आमकां. तो खंय कोण काम करता थंय, तेजेर तेणी कॉल दिल्ले खंय पीसीआराक. आमी हांगार गेले पयलीं जाल्यार थंय कांय ना. मागीर पीसीआराक फोन मारलो, तो म्हणलो हांगा ती शिरकल्या म्हणून ते खांब्यान भितर तो काम करता काय दिश्टी पडली आसतली. आमकां कॉल दिलें, आमी सोदता ते. मागीर ते पुलिसान सांगल्यार हांगार वयर आहा. वयता जाल्यार सगळी डिकम्पोज जालेली बॉडी. एक 5-6 दीस तरी ते जाल्लेले बॉडी, मेल बॉडी, मेल बॉडी. एक पिराय तिजी आसतली 40-45 आसतली. मागीर आमी स्ट्रेचर घातली, रोप बांदून ताका लॅडरी वयल्यान देंवयलो सगळो आनी ते हँड ओवर केलो पीसीआराक. हो न्यू ब्रिज दिसता न्हू? हय, न्यू. मांडवी न्यू ब्रिजाच्या कॉलम्स. कॉलमाच्या. जॉयंट्साच्या मदीं. जॉयंट्साच्या मदीं. म्हणजे ते कोण दिसता काम चालू आसता तेणीच ते कॉल. तांणी पळयलें, तेणी पळयल्या उपरांत inform केलें. कॉल दिले. फुल्ली डिकम्पोज काय फेस डिकम्पोज? फेस सारको डिकम्पोज जाता, बाकीचें तितलें हें जावना. फेस कंप्लीट हें जाला, डिकम्पोज जाला, कांय वळखपाकूय कळना. एक मॅसेज येयली की एक डेड बॉडी जी आसा ती ओल्ड मांडवी ब्रिजा पोंदा फ्लोटींग आसा अशी मॅसेज. आनी तेच्या उपरांत आमी तेजी सोद घेवपाक भायर सरले तेन्ना आमकां कळ्ळें की ती फ्लोटींग बॉडी जी आसा ती न्यू मांडवी ब्रीज जो आसा त्या ब्रिजाच्या पिलराच्या गॅपान ती डेड बॉडी आसा हें आमकां कळ्ळें. तेच्या मागीर आमी येयले. तेच्या उपरांत आमी स्पॉटार येयले. दिवजा सर्कलच्या सायडीक जे मेंटेनन्सा खातीर एक कन्स्ट्रक्शन बांदलां त्याच्या सायडीन जो पिलर आहा त्या पिलराच्या वयर त्या गॅपान, त्या स्पॅनाच्या गॅपान ही बॉडी आसली. जेन्ना पुलीस येयले, फायर ब्रिगेड येयले, तेन्ना अशें कळोन येयलें की ही बॉडी जी आसा ती डिकम्पोज आसा. फाटले 5-6 दीस जाले ही बॉडी तशीच आसतली आनी असो अदमास येता की हो जो जी मेल बॉडी जी आसा, हो जो मनीस आसा हो थंयच रावता आसतलो आनी थंय तेचें सामानूय सांपडलेलें आसा. सगळ्यात म्हत्वाची गजाल म्हटल्यार नवीन मांडवी ब्रिजाचें सद्याक काम चालू आसा आनी तें काम करतना जे वयर कामगार आसले तांकां एका गॅपानसून ही बॉडी दिश्टी पडली आनी तेणी उपरांत तेच्या उपरांत पुलिसांक खबर कळ्ळी. आनी आसली अपडेट आतांची. अशेंच अपडेट खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही.